देख पुरो दिसते तुमकां सोमेस्तांक सो कोण जेसू लागीं येता खंडीत जावन ताका पातकांचे बुकसाणें मेळटा. हांगासर जेसू फारिसेवाच्या सिमांवच्या घरा गेला. ताणें आपोवणें दिलां जेवणाका पयलां. पूण थंयसर एक स्त्री पातकांत बुडलेली स्त्री येता आणि रडता. जेजू मुखार येना बगर जेजूच्या फाटल्यान रावून ती रडता आणि तिच्या दुखांनी जेजू क्रिस्ताचे पाय भिजतात त्या केंसांनी ती पुसता आणि सुगंध तेलान ते पाय ती मागता. आणि त्या सीमा म्हणटा, जर तर हो एक प्रवादी जावन आसलो जाल्यार हाका आपोडची ती स्त्री कितल्या पातकांत आसा म्हणून ताका कळीत जातालें म्हणटा. हांगासर भाव भयणीनो, सिमावन तो फारिसेव जाल्ल्या वरवीं एक प्रवादी म्हणून मात्र जेजू क्रिस्ताक पळयलें. पूण त्या स्त्रियेन जेजू क्रिस्त सोमी धनी म्हणून आपणाचे पाताक ती वळखली, ती रडली. देवाच्या हजरपणाचे अनभोग तिका जालें. कित्याक ती वळखली हांव एक पातकी स्त्री म्हणून ती वळखली आणि तिचे पाताक थंयसर जेजू क्रिस्त बोक्षिता. कित्याक तिणें आपल्या ह्या करण्या वरवीं तिचो मोग व्यक्त केलो. तिणें कितें थंयसर केलें? ती रडली तिचे पाताक. भायल्यान कितेंच दिसूना. तिणें उसारून पातकां पूण पातकाचे ते दूख तिच्या काळजांत आसलें आणि जेजू क्रिस्ताच्या हजारपणाच्या लागीं येता आसतना थंयसर ती दूख व्यक्त करता. आपणाचे पाताक कितलें आसा आणि ह्या पवित्र जेजूक आपणूक सयत योग्य न्हय म्हणून तिका कळीत आसता जाल्यार ती धैर्यान जेजू लागीं येता आणि थंयसर तिच्या पातकाचें बुकसाणें तिका मेळटा. आज भाव भयणीनो, आमी खंय वचचें? आमी हे पातकाचे बुकसाणें सोडून खंय वचचें? जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साच्या मुळी भाव भयणीनो. कित्याक त्या क्रुसांत थंय पळयत आसतना खंडीत आमकां आमच्या पातकांची दूख धरूंक आमकां साध्य जाता. कित्याक हो कुरीस जावन आसा आमच्या जिविताचो संकेत. कित्याक थंयसर दुर्बळ जाल्लो, थंयसर विणगो जाल्लो जेजू थंयसर दिसता. जेजू क्रिस्ताची कूड दिसता आणि त्या कुडींत आम्हा सर्वांची पातकां त्या कुडींत जेजू क्रिस्तान घाण गेल्यांत. मात्र न्ही तो इतलो चेंच लागी थंयसर ताचें रूपणें पळोवंक सोमेत थंयसर जायना. तसली परिस्थिती. कोणाची ती परिस्थिती? म्हजी आनी तुजी जावन आसा भाव भयणीनो. ते मरण म्हजें आनी तुजें जावन आसा आणि केदाळां जेजू क्रिस्ताच्या त्या हजारपणांत जेजू क्रिस्ताचो कुरीस आमी हर एका घडये नियाळ करता आणि तो अनभोग जाता. त्या कुर्साची सकत इतलीच जावन आसा आमचे भितर येता आणि पातकाचे थंयसर दूख आमकां धरूंक जाता. पातकाक आमकां पाठ करूंक जाता आणि जेजू क्रिस्ताचें बोगसाणें आमकां जोडूंक साध्य जाता. वय पूण सिमांक तें मेळूना भाव भयणीनो. जेजू क्रिस्तान थंयसर ताका दिवंक जावना. हांगासर कोणायकी ओत्ताय करिना. हांगासर आमी एक शिकता आमच्या खंयच्याय बऱ्या कामा वरवीं पातकांचें बुकसाणें मेळना. बगर पातकाक पाठ करणं. जेजू क्रिस्ताच्या हजारपणान जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक म्हणून जो कोण ओळखून घेता आणि जेजू क्रिस्ताक आपणासो म्हणून मानता ताका मात्र ते पातकाचे बुकसाणें मेळटा आणि ते पातकाचे बुकसाणें कुर्सार मेळना. पातकाक परिहार जेजू क्रिस्तान केला. जेजू क्रिस्त मात्र वाट जावन आसा आणि जेजू क्रिस्त तसो प्रधान याजक ते स्त्रियेन केलें तितलेंच ती धैर्यान आयली. आज आमकां प्रधान याजक जेजू क्रिस्त जावन आसा. आज आमी आमच्या पातकाच्या बोगसाण्या खातीर ती कृपा जोडूंक धैर्यान आमी ताचे लागीं सरया. कित्याक तो आमचे हर एक दुर्बळकाय तो जाणा आसा आणि तो आमकां बक्षिता. आमेन.